नवे वर्स आमी येदोळस आरंभ केला. तुमकां सर्वांक आमी नव्या वर्साचे शुभाशय पाठयता आनी सर्व बरें मागता. आसलें आसा तशें ह्या कार्यक्रमाक तुमकां बरो येवकार म्हणटा आसतना आयच्या अवस्वरांत आमी उलोवचो विशय, संवाद करचो विशय प्रस्तुत काळार याजकी आपोवणें वा याजकपण आनी देव आपोवणें. आमच्या कुटुंबांत एक याजक आसल्यार आमकां संतोश. सबार वडिलां तांच्या चरक्या भुरग्यांनी ह्या एका भुरग्यान याजक जाय म्हणली एक आशा आसता. हर एक फिरगजगाराक आमकां एक बरो याजक जाय म्हणून आशेता. याजका खातीर आमी मागता, देव आपोवणे खातीर आमी मागता. लग्नाचो बेस आसा, धार्मीक बेस आसा, याजकी बेस आसा. आयच्या दिसा आमी याजकी बेस आनी देव आपोवणें ह्या विशयाक सीमीत करता. अनुभव वांटोवंक थोडी चडीत समजोणी दिवंक आमचे मदगत आसा मानादीक बाप जे.बी. साल्ढाणा, बिजय फिरगजीचे विगार्ते, जेप्पू सेमिनरींत प्राध्यापक, याजकांची सिनोद हाचे सेक्रेटरी ते जावन आसात. बाप जे.बी. साल्ढाणा, तुमकां आसलें आसा तशें ह्या कार्यक्रमाक आमी बरो येवकार मागता. देव बरें करूं. फादर, आज आमी उलोवचो विशय याजकी बेस, देव आपोवणें. याजकी बेसा विशयांत थोडो विवर दिवयात गे. देव आपोवणें आनी याजकी बेस ह्या विशयांत उलयता आसतना याजक कित्याक म्हणलें एक सवाल उदेता. याजक म्हळ्यार कोण म्हणलें सवाल गरजेचें. जेजूच्या काळाक आमी गेल्या जाल्यार जें कितें जेजून केल्लें आसा तें ह्या प्रस्तुत काळार आमी मुखार वचून व्हर जाय जाल्यार क्रिस्ताच्या जाग्यार आसचो ताचो प्रतिनिधी. ह्या पवित्र सभा शिकयता तशें सांगचें जाल्यार आल्तेर क्रिस्तूस, ह्या क्रिस्ताच्या जाग्यार आसचो आनी एक क्रिस्त ह्या संवसाराक प्रस्तुत काळाक क्रिस्ताचें रूपणें संवसाराक कळोवचें याजकी जिविताच्या म्हत्वांत आटापलां. देखून याजकपण म्हणटा आसतना जेजून कशें त्रियेक मिसांव वापरून व्हेल्लें. दाखल्याक तो एक प्रवादी जावन जियेल्लो, तो एक याजक जावन जियेल्लो, तो एक देवाची स्तुती करच्यांत आमकां म्हत्वाची वाट दाखयल्लो. तें तिदोडें आपोवणें तातूंत आसा. देखून क्रिस्ताच्या जाग्यार आसून क्रिस्ताक संवसारा दिवचो व्यक्ती एक याजक म्हणून सांगयेत. याजक आनी एक क्रिस्ताचें रूपणें क्रिस्ताच्या जाग्यार आसून क्रिस्ताक आमचो दिवचो म्हणून तुमी सांगलें. त्रिदोडें मिसांव याजकाक ताच्या आपोवण्यांत दिलां. तर याजकाची एक भोव व्हड एक कर्तव्य या ताचो वावर कसलो. प्रस्तुत काळार एका याजकान देवाच्या परजेक सर्वेस्परा देवा मुखार उबारून व्हरूंक आसा आनी सर्वेस्परा देवाची आशिर्वादां कितें आसात ते मनशांक संगी वांटून घेवच्याक आदार दिवंक आसा. एका रितीन पळोवचें जाल्यार याजक देवा गेली बेसांवां मनशा कुळाक हाडच्याक, तशेंच मनशाची मागणी कितें आसतात ती देवाक उबारच्याक एक संको, एक लिंक आसा तशें जावन आसा. देखून याजकी जिवीत देवा आनी मनशा मदलो एक विशेश रितीचो बांद, त्या पयल्या सुवातेची गजाल. दुसरो विशय, क्रिस्त जेजू ह्या संवसारांत येता आसतना देवाचें राज परगटूंक आयिल्लो. कश्टांत, दुखांत, बेजारांत बुडिल्ल्या ह्या संवसाराक देवा गेलें शांत समाधान मेळा जाय, उमेद मेळा जाय, संतोश मेळा जाय आनी निजायकी मनीस देवाचेंच रूप जावन जियेता आसतना त्या देवाक महिमा दिवच्या तसलो व्यक्ती जावन जियोवच्याक एका याजकान जायतो वावर करूंक आसा. म्हणजे एक संको जावन जियेता आसतना देवाचे आशिर्वाद लोकांक मेळ्ळ्यात आनी आमची मागणी देवाक पावल्या मनशाक
एक याजक ताच्या सेवेच्या जिविताद्वारे एक मिसांव मुखारसून व्हरता. याजक एक संको एक ब्रिड्ज म्हणून तुमी सांगलें देवा आनी मनशा मदलो आमकां देवा थंय व्हरूंक देवाची आशिर्वादां मागून धाडूंक सांगातच आमची मागणी देवाक उबारूंक. धार्मीक याजक आसात, या दियेसीसीचे याजक आसात, हांचे मदें कसलो व्यत्यास आसा? जायते फावटी साद्या लोकांक रिलिजियस याजक म्हळ्यार कोण, दियेसीसचे याजक म्हळ्यार कोण म्हणल्या विशयांत फरक करूंक कळना. आतां जेजूच्या काळाक आमी फाटीं गेले हांव जाल्यार थंयसर सांव पावलो आनी ताचे सांगाती सुवार्ता प्रगट करनासले. पेद्रू आनी ताचे सांगाती आपोस्तोल जेजूची सुवार्ता प्रगट करता आसतना क्रिस्ती बावार्थ स्विकार केलेल्यांची गत कितें, तांकां सक्रामेंत दिवचें जावं दी, तांची सेवा दिवची कितें जावं दी. त्या दळा साबार जाणां दियाकोनाक विंचलेले दाखले थंयसर आसात. मागीर आमी गवळीक पत्रांक वता आसतना गवळ्यांक, बिस्पांक, याजकांक, दियोकोनांक नेमाक करून पवित्र सभा चलोवन व्हरची जबाबदारी घेतिल्ले थंयसर स्पश्ट आमकां उल्लेख मेळटा. म्हणजे एका कुशीन विविध रितींनी देवाची सुवार्ता प्रगट जावन वता. आनी एका कुशीन आमी पळयता आसतना कातोलीक बावार्थाक या क्रिस्तांव बावार्थ स्विकार केल्ल्यांक सांबाळून व्हरच्यांक थंयसर आमकां याजक मेळटात. आतां तें मूळ चिंता आपूण मोतीन दवरून आधुनीक काळाक आयल्या जाल्यार एका बिस्पाच्या हाताखाल या बिस्पाच्या माथाखाल हर एका दियेसीजींत याजक आसा. सामान्य भाशेन आमी तांकां सेक्युलर याजक म्हणटा. सेक्युलर म्हळ्यार संवसाराच्या लोकां मदें जियोवचे तसले ते. देखून कितें पवित्र सभा घडलेली आसा, संवसारांत ती आतां वाडोवनूच गेल्या. ह्या कातोलीक भावार्थ्यान थंय हुस्को आसून तांकां सांबाळची जबाबदारी एका दियेसीजीच्या याजकाक, डायसिजन प्रिस्ट, सेक्युलर म्हणलो शब्द वापरयेत, दियेसीजीच्या याजकाची जबाबदारी. आनी आतां रिलिजियस म्हणटना तुमचे बरी कापुचीन आसात, कार्मेलीत आसात, एसवीडी आसात. हांचे मदें तुमचे मदें आमचें फरक कितें? पयल्या सुवातेर देवाचें मिसांव घेवन जेजू आयिल्लो आनी हर एक मेळाचो, एक रिलिजियस मेळाचो फावंडर या स्थापक कितें आसा तो त्या देवाच्या विजन या ताच्या मुळावो दिश्टावो कितें आसलो तांतलो खंयचो म्हूण एक विशेश आपणाक प्रेरण लागचे तसली एक संगत घेवन तें मिसांव, क्रिस्ताचें मिसांव विशेश रितीन मुखारसून व्हरच्या. दाखल्याक कापुचिना विशयांत उलयता आसतना त्या दुर्बळकायेचो सांव फ्रांसीस आसिसी थंय आसलो स्पिरीट, क्रिस्ता जेजूचो स्पिरीट कसो रुचा करचो म्हणल्या विशयान चिंता पाठोवन कितलेशा हजार लोकांक क्रिस्ता थंय ओडिल्लें आसा. जेजुईत याजक शिक्षण क्षेत्रांत विशेश करून आनी तांतूय पापा साहेबाच्या कुशेक काल्तिमान घालून खंयच्या कोणशांत वचून तशें म्हणटा आसतना खंयसर एक एस्टॅब्लीश जाल्ली पवित्र सभा आसा. थंय बिस्पाच्या माथाखाल दियेचे याजक सेवा करता जाल्यार संवसाराच्या दुसऱ्या जाग्यांक वचून रिलिजियस पवित्र सभा लावचेंत प्रयत्न करतात आनी थंयसर तांच्या स्पिरितान पवित्र सभा वाडोवन येवन एका जाग्यात ते आनी एका जाग्याक येता आसतना स्थळीय पवित्र सभा वाडशें करतात. ते गवळ्यांक, बिस्पांक नेमाक करतात आनी ते मुखारून व्हरतात. आनी एक चिंतपांत तुमी रिलिजियस म्हणटा आसतना एका समुदायांत, एका कम्युनिटींत रावता जाल्यार आमचें मिसांव वेगळेंत. इगर्जेंत एकलो याजक आसता या दोग जाण याजक आसतात. पूण तुमी एक समुदाय जावन सांगाता मेळून क्रिस्ताक साक्ष दिवच्याक मुखार येतात. पूण हर एका रिलिजियस मेळाक ताचेंच म्हणलो एक स्पश्ट दिश्टावो आसा आनी तो दिश्टावो येवचो देवाच्या प्रेरणान, देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान खंयच्या घडये पवित्र सभेंत कितें गरज आसा त्या गरजेक सरी जावन सर्गीचो बापूस पवित्र आत्म्याच्या आदारान आनी जेजूच्या प्रेरणा खाल नवे रिलिजियस मेळ घडोवन पवित्र सभा मुखारून वेचाक बळादी करच्याक आदार जावल्ले आमकां दिसून येता. सेक्युलर दियेसीसचे पाद्र्याब आसात, याजक आसात, रिलिजियस बेसांत जियोनचे याजक आसात. आमी समुदाय जावन, कम्युनिटी जावन जियेता रिलिजियस पाद्र्याब. तुमी एक दोग तेग कम्युनिटी आसा, थोडे फावटी एकले आसतात. पूण सगळ्यांकी आमकां एक आंगवणू आमी केल्ली एक बसवणी आसता. तर ह्या आंगवणे विशयान ह्या वावस हाच्या विशयांत सडीत विवर. आंगवण्या विशयांत उलयता आसतना खंडीत जावन आमी 3 आंगवण्या विशयांत उलयता. दुर्बळकाय, पावर्टी,
चास्टिटी निस्कळपणा विशयांत आमी उलयता पॉवर्टी चास्टिटी आनी ओबिडियन्स ओबिडियन्सान आमी न्ही जाय खाल जावन चलचें आतां येसजेच्या ह्या जाग जावन दी रिलिजियस ह्या जाग जावन तातूंत कॉम्प्रोमायज ना कॉम्प्रोमायज म्हणली खंडीत जावन ना आतां काल्तिकायचो स्पिरीट ओबिडियन्स म्हणटा आसतना भोवशा आमच्या येसच्या ह्या जागांच्या जिवितांत तो भोवसड म्हत्वाचो जर तर हांव म्हज्या बिस्पाक काल जालो ना जाल्यार म्हज्या सगळ्या जिविताचो अर्थच कितें म्हणटा फुटोवन वता म्हणल्यार बरें जाता कित्याक म्हळ्यार त्या व्हड दीस हो संस्कार घेता आसतना बिस्पी एक सवाल विचारता म्हाका आनी म्हज्या जाग्यार येतल्यांक तूं मान दितलोय आनी खालतो जावन रावतलोय वय हांव भास दिता म्हण दिवसा देखून हांव चिंता एक बिस्प एका दियेसच्या ह्या जागाक ह्या चिंतपा विशयांत कितें म्हणटात बिसायबाक खालतो जावन चलच्या विशयांत म्हणटा आसतना देवाचें मिसांव करच्या तूं म्हाका खंय धाडटाय तुका तें सडीत कळीत आसा दियेसीस विशयां सडीत कळीत आसा देखून तूं धाडचे कडेन हांव येता तें खालतेपणा विशयान आतां दुर्बळकाय विशयान म्हणटा आसतना दुर्बळकाय म्हणल्या क्षणां थोडे फावटी उलोवचें आसा पाद्राबा लागीं बायक आसा कार आसा तो बायक कार असो विशय न्ही कित्याक म्हळ्यार आजकाल परिगत बदलल्या एका काळार सायकल आसल्यार व्हडलें म्हण आसलें पूण तुजे लागीं सक्कड आसून तुजे लागीं तालेंतां आसून तुजे लागीं देवान दिल्लीं सगळीं बेसांव आसून तूं देवाचेर होंदवण आसाय की ना दुर्बळकाय म्हळ्यार म्हजें म्हणून गर्व वापरचें न्ही पूण म्हजे लागीं कितेंय आसा जाल्यार देवान दिलेलें देवाचेर होंदवण आसा आनी देवाच्या सेवे खातीर तें वापरतां त्या दाळा हांव देवाचेर होंदवण रावन म्हजें काळीज उक्तें करतां त्या दाळा हांव दुर्बळकायेच्या स्पिरिटान जियेतां निस्कळपणा विशयांत तशेंच केन्ना एक कुटाम म्हणलें आसूं नजो म्हणलें कुटाम खंडी जावन बरें पूण ह्या जागी जिवितांत तुज्या संपूर्ण रितीन तुज्या लोकांची सेवा करचें जाल्यार एक कुटाम आसा जाल्यार अडकळ म्हूण सांगना हांव पूण ताचे वरवीं हें फोकस कॉन्सन्ट्रेशन पयस सांगूंक साध्य आसा पूण केदाळ पळय आमी निस्कळपणाची जिणी समर्पण जियेता म्हणल्यार तसलो एक निर्धार करून घेता त्या दाळा त्या देवाच्या राजाच्या क्रिस्ताच्या मिसांवाचेर आमी गमांड धरून जियोवच्याक चड अवकाश जाता देखून ह्यो तिनूय आंगवण्यो भविश्या त्या मोगाच्या स्पिरिटान सेवेच्या स्पिरिटान होऊन आसा देखून फावंडेशनल हांवें म्हणायचें मोग तुमचो मोग केला तशें एकामेकाचो मोग करा आनी ताका पुरक जावन म्हणल्यार बरी हे तिनूय आंगवण्यो खंडी जावन उपकारा पडटात आनी वेळा काळाक सरी जावन सुद्दां त्या पवित्र सभेंत आयिल्ल्यो एक कसपटी बांदून दवरली बुती जावन दिली न्ही आतां आसिसीच्या सान फ्रांसिसा तावन आमकां दुर्बळकायच्या शेगुणा विशयांत सडीत मेळ्ळें जाल्यार हेरां सांता तावन दुसरें प्रेरण मेळ्ळें आसा ह्या मादर तेरेसा तसल्या जिवितांत तावन आमकां दुर्बळकायच्या स्पिरिटान हर एक हांता हांतार आमकां देव प्रेरण दिवन ह्या आंगवण्यांनी वाडच्याक आदार दिता आंगवण्यो करून भास दिवन आमचो बेस आमी जियेता हाका तयाराय मस्त लांब अवधेची 12, 13, 14 वर्सांची थोडे फावटी पूण लोकांनी थोडे फावटी विचारचें आसा ह्या 12 वर्सां 14 वर्सां तुमी कितें शिकतात 5 वर्सांनी MBBS जातात डाक्टर जातात इंजिनियर जातात आनी तुमी 12 वर्सां एक मीस सांगूंक 12 वर्सां शिकाजे गी म्हणल्यार एक लोकांचे सवाल आसा तर ह्या 12 जावन दी 13 जावन दी 14 वर्सांनी एक ह्या जाग जावचो अभ्यर्थी एक ब्रदर सेमिनरिस्ट कितें शिकता आदी म्हाका 7वी क्लास जाल्ल्या तक्षणा ह्या जाग जावच्याक आपण व्हरच्याक अपोस्तोलीक इस्कॉला म्हणून आसतले तांकां तरबेती दिवन सुरू करतले पूण आतां भारतांत ह्या आंतरराष्ट्रीय मट्टार एडल्ट ह्या एक 18 वर्सां ह्या 21 वर्सां जाल्या शिवाय सेमिनरीक भरती करिनात देखून PUC जावन एक निर्धार केल्यार तांकां डिग्री करा म्हूण सांगतात देखून डिग्री जाल्या उपरांत चड उणें एक 21 वर्सां जाता आसतना ताका एक बूद बसता काय म्हणटात जिविताची परिपिकाय कितें म्हणल्यार तांकां कळटा त्या हंताचेर एक मॅच्युअर डिसिजन केल्या उपरांतच सेमिनारीक वचूंक आसता आतां आमच्या मंगळूरच्या DSSच्या सेमिनारी विशयांत उलोवचें जाल्यार सुरवेल्या हंतार ग्रॅज्युएशन जायजेस ग्रॅज्युएशन जाल्या उपरांत प्रेपड्युटीक इयर ह्या तायराचें एक वर्स म्हणून आसा त्या सुरवेल्या एका वर्सांत चिंत्या थोड्यांक आमकां थंयसर शिकोवची भास इंग्लीश पूण ताचे सांगात दुसऱ्यो भासो शिकचे पडटात देखून सुरवेल्या हंताचेर तांकां लातें भास शिकयतात कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभेची दस्तावेजां कितें येवची आसात जाल्यार ती लातें भाशेंत हांव सडाव जावन येवची ह्या पवित्र सभेच्या भाशेक लक्ती जाल्यार ग्रेक लॅटीन हेब्रू भाशो आसात त्यो शिकचे पडटात पूण सुरवेल्या वर्सांत 3 संगतीक महत्व दितात एक
बरें करून इंग्लीश शिकच्याक सांगत आसला तें म्हळ्यार भासो शिकच्याक. दुसऱ्यान आध्यात्मिकता ह्या मागण्याचो स्पिरीट ह्या मुळा विशीं मागण्या विशांत जावं पुरो सतमंता विशांत उपादेसां विशांत जावं पुरो सक्रामेंता विशांत ह्या मागण्याची रूस आसा करच्या विशांत हे मागणें करच्या विशांत तांकां चड आनी चड महत्व दिवचें आसलें. अशें आध्यात्मिकतेंत वाडचेंच 1 वरास पयलें. तशें म्हणटा आसतना ते मुळावी रूस नासल्यार तूं घरा वच म्हूण सांगयत. ह्या थोडे जाण वेचे आसात हे म्हाका सांगिल्लें न्ही मागण्याचें म्हाका जायना हें म्हाका इल्लेशें क्रिकेट पळयचें म्हळ्यार शिस्तेच्या जिवनाक अवकाश जाता. ताचे उपरांतलीं 2 या 3 वर्सां म्हळ्यार ग्रॅज्युएशन फिलॉसॉफीन ग्रॅज्युएशन करिया जाल्यार 3 वर्सां या फकत देवशास्त्रा पुराक जावन जाल्यार 2 वर्सां पूण सडाव जावन 3 वर्सां आमकां तत्वशास्त्र शिकोवंक आसता. आतां आमी भारतांत जियेत हांव देखून भारताचें तत्वशास्त्र कितें आसा फिलॉसॉफी कितें आसा तें गुंडाळण शिकोवंक आसा. तशेंच पवी सभेचें चिंतप कितें आसा तें सडाव जावन वेस्टर्न फिलॉसॉफीन आसा. देखून वेस्टर्न फिलॉसॉफी घेता आसतना आदी मागा कितें आशिल्लें ताचे उपरांत मिडिवल फिलॉसॉफी मॉडर्न फिलॉसॉफी आतां पोस्ट मॉडर्न हें पुरा फिलॉसॉफीचें चिंतप तें थियोलॉजीक गरजेचें. देखून 3 वर्सांचो वेळ आमकां दिसच्या ह्या जागांक फिलॉसॉफी शिकोवंक आसा तत्वशास्त्र 4 वर्सां जालीं गी. ताचे उपरांत आमी ह्या जाग जावन फावो गी आमी खंयच्या रितीचें वावर करतात देखून आमकां फिरगजांनी धाडटात. परत 1 वर्स फिरगजान रावन थोडे फावटी गरज पडली जाल्यार 2 आमच्या पवी सभेचे संस्थे कितें आसात इगोजो कितें आसात थंयसर रिजंट्स म्हणून म्हळ्यार प्रॅक्टिकल जावन गवळीक वावरांत मिसळोवणी करून मिसांगूंक जायना कुमसारां करूं जायना पूण उरलें मस्त संगती आमकां गवळीक वावराच्यो करूंक जातात. तें करून परतून त्या हांतर एका रितीचें तुलन करतात वो न्ही जाय की मुखार वचून साह जाल्लो की या आमकां एक निर्धार करूंक अवकाश मेळटा. हातूंत सगळ्या पयलांत गरजेचें कितें म्हळ्यार दुसऱ्यांनी म्हज्या विशयान तुलन करचें मात न्ही हांवेंच म्हज्या विशयांत चिंतप ए सॉर्ट ऑफ सेल्फ फॉर्मेटर म्हण आमी सांगीत. जालें हें वरां जाल्यार 5 वर्सां जालीं तितल्यार परतून एक 4 वर्सां देवशास्त्र शिकोवंक येवंक आसा. परत देवशास्त्र येवन परतून सगळें संपूर्ण. आतां देवशास्त्र म्हणटा आसतना फकत कातोलीक धर्माक संगती लागतले बावार्थ आमचो संप्रदाय सक्रामेंत पवी सभा त्रिएक देव इतले विशय मात्र न्ही. आमी हेरां सांगता बरसत आसतना इंटर रिलिजियस डायलॉग हेर क्रिस्तांव आसा तांचे मदें संवाद म्हणटा आसतना एक्युमेनिजम कितें ह्या विशयान शिकोवंक आसता. ताचे उपरांत परत केलें म्हणटा तो दियाकोन जावन परतून एक 6 म्हयने थोडे फावटी 1 वर्स अशें म्हणटा आसतना 9-10 आनी रेलिजियस म्हणटा आसतना ताका आनी एक 2-3 वर्सां कुडसा जातात. कित्याक म्हळ्यार रेलिजियसांच्या मेळाक लग्न जाल्ली नियमावळ कितें आसा तांचो संप्रदाय कितें आसा तांच्या जिविताक परतून एक कुटुंब जिवीत आसले बरें कम्युनिटी लायफ आसा ह्यो सगळ्यो संगती सर्तीक देखून त्या सर्तीक महत्व मेळटा आसतना जावं पुरो 11 वर्सां 13 वर्सां 15 वर्सां उणें म्हळ्यार डिग्री जाल्या उपरांत 9 वर्सांचें शिकप जायच. वय तुम्ही सांगिल्ल्या प्रमाणे रिलिजियसांक एक सुरवेर आसचे एक 2 हंत एक पोस्टलेंसी आनी नोविशिएट म्हळ्यार स्टाफाक आसो या फावंडराचें ताचें मिसांव समजोवंक कॅरिजम समजोवंक आंगवणे विशयान तूं समजोवंक. आतां तुमी ह्या जाग जावन कितलीं वर्सां जालीं? लागीं 30 वर्सां जालीं. 30 वर्सां म्हणटना प्रायवंत पदराब तुमी आतां पळयतात तरणाटे पदराबाक तुमी पळयतात. तर आतां तुमी आदीं पळयल्ले याजाक आतां आसचें याजाक कसलो म्हणी व्यत्यास आसा गी चिंतपान जावन दी या नडतेंत जावन दी या समर्पणांत जावन दी. पयले सुवातेर मालगड्या याजाका विशयांत उलयता आसतना ते एकच दुसऱ्या विश्व वातिकण सभेच्या पयलें तांकां वर्द मेळ्ळी. ह्या विश्व वातिकण सभा जाल्ल्या तक्षणां त्या हंताचेर तांकां वर्द मेळिल्ली. तशें म्हळ्यार तांणी देवशास्त्र शिकता आसतना ट्रिडंटायन सभेच्या चिंतपाक सरी जावन शिकलेलें आसा. पूण आतां तरणाटे ह्या जाग कितें आसात दुसऱ्या विश्व वातिकण सभेन कितें नवीकरण जालेलें आसा तें आपणाचें कर्ण घेवन मुखार वचून आसात. पूण क्रिस्ताचें मिसांव एकच आदी मागा आतां आसले बरी वॉट्सॅप आनी मोबायल कंप्युटर आनी पुरा नासलें. त्या वर्सांनी एक आसल्यार लँडलायन फोन आसले जावं पुरो
त्या दिसा एका गांवांत आनी एका गांवाक फिरगेचे फेस्ताक वयचे म्हळ्यार एक तर सायकल गुडावन वचपाचें नातल्यार चलोवन वचपाचें आसलें. पूण आज परिगत बदलल्या. म्हळ्यार क्रिस्ताचें मिसांव सुफळ करच्यांत, या क्रिस्ताचे सेवेचें मिसांव रुथा करच्यांत, सुवार्थ परगट करच्यांत नवे टॅक्निक्स, नव्यो वाटो उदेल्ल्यो आसात. आनी हाचे विशयांत ह्या जाकांक सेमिनारीन ती बरी तरबेती मेळटा. आनी तशें जाल्ल्यान ह्या आधुनीक संवसाराच्या गरजांक सरी जावन पुराक जावन जिवंक ते प्रयत्न करनासात. पूण केदाळ एक तें जनरेशन गॅप म्हणलें आसाच. तें ह्या जाकाच्या जिवितांत मात न्ही, सालत्या जिवितांत आदी म्हाका एक जनरेशन म्हळ्यार 40 वर्सां म्हणटाले, ताचे उपरांत 25 वर्सां म्हळी, ताचे उपरांत 10 वर्सां म्हळ्यार आजकाल 1ನೇ क्लास आनी 2ನೇ क्लासीच्या भुरग्यां मदें व्यत्यास आसा. आतां एक संगत स्पश्ट मालगडे ह्या जाग जावं दी, तरणाटे ह्या जाग जावं दी, ते लोकां मदें बरसून जियेत आसतना विशेश करून तांकां देवाची कृपा वांटच्याक सक्रामेंताचें कितें आचरण आसा, लितुर्जी कितें आचरण आसा, तातूंत हर एकलो संपूर्ण रितीन मेतेरपण घेतलो. आदी जाल्यार तशें पयसुलो लोक येता आसतना थोडे पटी ह्या जाकांनी मोदेन राती तावन उपास करून रावा जाय आसलें, तितलें सुलाभ न्ही. लोकय उपास करून येतलो. आतां मिसां सडल्यान 1 घंट्याचो उपास, मोदेन रातीचो उपास काण सोडला. तशें म्हणटाना हांवें कितें म्हणचें म्हळ्यार ह्या मालगड्या ह्या जाका थंय लोकां थंय मस्त हुस्को आसलो, तांच्या गरजांक ते पावतले, पांय वाटेन चलोवन येतले. तें प्रेरण आमी युवा ह्या जाकांनी, तरणाटे ह्या जाकांनी मालगड्या तावन घेवंक आसा. आनी एक व्हरतो विशय म्हाका बरें लागचो, हे मालगडे ह्या जागा आमच्या विशयान विचारता तूं कसो आसाय, इल्ले पाठ तापुरतात, तुजें मिसांव कशें जाता म्हूण सांगतात. हेरांक प्रेरण दिवचें तसले शेगून आसात. आतां ताफावत कितें, मालगड्या पाद्रा म्हाजी भास उलयता, लातें उलय, तांकां लातें उलोवंक गत आसा. पूण आमच्या तरणाटे ह्या जागा आतां सगळें इंग्लीश भाशेन मेळटा जाल्यार लातें भाशे विशयांत फरक आसा. आतां मालगडे ह्या जाक एक ट्रेडिशनल नमणेचेर आराधन करून व्हरता जाल्यार तरणाटे ह्या जाक कॅरिझमॅटीक लोकां मदें बरसतात, हेरां वांगडा बसून एडजस्ट करून लोकांक इनवॉल्व करून व्हरचें तसलें हें आसा. म्हळ्यार आजकाल ह्या जाक एक समुदायाचो मुखेली जावन रावता जाल्यार, मुखेली जावन हर एकल्याक सांगात धरून हाडून इनवॉल्व करून करचे प्रयत्न करता जाल्यार सुरविल्या पवी सभेंत अशिकपी लोक आसलो, ह्या आमच्या मालगडे अशिकपी आसता आसतना शिकपी म्हळ्यार ह्या जाक आसलो, ताणेंच सगळें चलोवन व्हरचें. देखून देर इज ए कळ्ळें म्हळ्यार व्हडलें डिफरन्स दिसता. जावं पुरो तो सगळें आपुणूच करतलो म्हूण दिसता, म्हळ्यार तेन्ना शिकपी नातलो. पूण आतां शिकपी लोक आसा, वाचूंक कळटले आसात, दुसऱ्या विश्व वातिकण सभेचें नवें चिंतप आसा, तशें जाल्यार बदलावण आसा. थोडे पटी आमकां इल्लेशें दुरसोने आयको मेळटा, हे तरणाटे पाद्रा पळय इगर्जेंत नात न्ही. थोडे पटी इगर्जेंत ना आशेत, पूण पवी सभेच्या संबंद जाल्ल्या वावराक दुसऱ्यो सर्तीक जबाबदारी आसा जाल्यार ते करतात. देखून आज एक मोबायल फोन आसल्यान खंय आसल्यार घडये भितर संपर्क करूंक साध्य जाता. पूण मिसांव एकच, पूण कालेती साल तें आचरण करची बदल्या, काळाक ती बदलूनच येतली. ह्या जाक आमकां भोव गरजेचें. आतां आमकां एक आयकोंक मेळटा ह्या जागाचो संको उणो जाला, ह्या जाग उणें जावन येतात, शॉर्टेज ऑफ प्रिस्ट, आमी एक संदिग्ध परिस्थितींत क्रायसिसांत आसा म्हणून. आनी सगळ्या संवसारांत आनी थोडे कडेन पळयल्यार थोडीं कॉवेंतां जावंक पुरो, थोडे इगर्जी जावन पाद्राबू ह्या जाग नासतना दंपल्यात. हाच्या विशयांत कितें सांगतात तुमी? दुसरी विश्व वातिकण सभा 1962 पर्यंत, त्या वेळा पर्यंत कातोलीक पवी सभेंत एक चिंतप आसलें, सलवार जाय जाल्यार पवित्र स्नान घेजय. आनी हर एका क्रिस्तांवाची आशा जावन आसली, आमी सगळो संवसार सलवार करूंक आसा. आनी विशेश करून युरोपांत कुटुंबांतलो एक सांदो ह्या जाग जायच म्हळ्यार आसली एक उर्बा. आनी कोणी ह्या जाग जाता जाल्यार ताची कोणी भयण, विशेश करून मालगाडी भयण कोणी आसल्यार ह्या जागाक सांगातपण दिवच्याक, ताच्या गरजां पावच्याक सॅक्रिफीस करून काजार जायनासतना सयत रावतले, त्या भाव ह्या जागा खातीर रावतले. आतां दुसऱ्या विश्व वातिकण सभेंत तेदोळ पर्यंत सगळ्या संवसाराचेर मिशनरी वेतले, पवित्र स्नान दितले, सुवार्थ परगट करतले जाल्यार दुसऱ्या विश्व वातिकण सभेंत जायत्या नव्या चिंतपां पैकी एक चिंतप कितें आयलें म्हळ्यार संवसारार जायतीं धर्मां आसात, मनशांक साल्वार जावच्याक
कोणाक लागीं नितळ मन आसा, नितळ काळीज आसा, साल्वांसांव जावच्याक ही सकट धर्मां अवकाश करून दितात. म्हळ्यार ताले एक नवें चिंतात देवा सरशीन वर्साक त्यो वांटो. आनी त्या एक व्हडलें सवाल उदेलें, जर तर हेर धर्मांतय साल्वांसांव जावन चले कुरपे जिवीत साध्य आसा जाल्यार आमी कित्या खातीर सगळ्या संवसारार वचून सुवार्ता प्रगट करचे, बाप्तिस्म दिवचे, तें एक व्हडलें सवाल आयलें. देखून दुसरें विश्व वातिकन सभा आखे जावच्या वेळार जायत्या जाणांनी ह्या जावचें तर रावयलें. कितेंय जावन एक आमी 1970 इस्वेक येता आसतना 19 पळयल्यार 4,25,000 याजाक सगळ्या संवसारा आसले म्हणल्यार आमकां अंक सोंको मेळटा. आतां पोरस एक 2018 अंक संख्या पळयता आसतना संवसाराक कितले याजाक आसात? 4,15,000. म्हळ्यार फरक कितें दिसता? 10,000. तशें म्हळ्यार ड्रास्टिकली याजाकांचो संख्या उणो जाला की भौशा ना, ड्रास्टिकली. पूण क्रिस्तांवांचो संख्या येताक आमी कंपेर केलो जाल्यार क्रिस्तांवांचो संख्या डबल जाला. क्रिस्तांवांचो संख्या डबल जाला. तशें म्हणटा आसतना प्रपोर्शनेटली 100% उणें जाल्ल्या बरें जालें याजाक. देखून नंबर वायज उणें जाला म्हणून सांगूंक व्हडलें ड्रास्टीक चेंज दिसना. पूण थोड्या गांवांनी संख्या मस्त देंवलेलो आसा आनी थोड्या गांवांनी चड जालोलो आसा. आतां चिंतया, फाटल्या वर्सांनी भारतांत संख्या सोडून आतां एका रितीचें घालें म्हणटात स्टेबल आमकां गरजे पडचे इतले याजाकाचो चड संख्या म्हणून आफ्रिकान संख्या सोडून आसा. युरोपाक गेल्यार संख्या इल्लोसो उणो आसा. अमेरिका गेल्यार फाटल्या थोड्या वर्सांनी संख्या परतून सोडूंक सुरू, इल्लोसो संख्या सोडूंक सुरू जाला. म्हजें चिंतप कितें म्हळ्यार वेळा काळाक सरी जावन आपणाची पवी सभा चलोवन व्हरच्याक देव ताच्या मणयाऱ्यांक फावो करता म्हणल्यार जाल्यार म्हजें एक चिंतप. पूण आमची कुटुंबां ल्हान जाल्यान आदी म्हाका 8 गी 10 गी 12 जाणां भुरगीं आसतलीं. वसरे पुता आमकां एक कुटुंबांत एक याजाक आसा जें म्हणल्यार जाल्यार एक चिंतप आसलें जाल्यार आतां एकलोच पूत या एकलेंच भुरगें एकलेंच दूं. थोड्यो फावटी आमी आशिल्ल्यार भुरगीं नात म्हणल्यार तसली परिगत. देखून त्या भुरग्याक खंयच्या रितीन शिक्षीत करचें म्हणल्या विशयान येता आसतना त्या ल्हान कुटुंबांतलो सामको उणो जाता. पूण थोडे फावटी एकलोच आसल्यार वडीलांनी प्रेरण दिल्ल्यान याजाक जाल्ले आसात. आनी एक गरजेची संगत, ह्या जाकांचो संख्या उणो जाला जाल्यार संवसाराचेर पळयल्यार दियाकोनाचो संख्या चड जाला. सेवा दितल्या लायिकांचो संख्या चड जाला. रिटायर्ड जाल्या उपरांत 3 वर्सांगी 5 वर्सांगी मिसावांक वचून सेवा दितले आमकां पळोवंक मेळटा. आनी भविश्य भारतांत ती रीत येतली. आपणाचें काम जालें, म्हाका नातरां जाल्लीं जाल्यात हांव आतां रिटायर्ड जालो, हांव एक 5 वर्सां खंयच्या म्हणी मिसावाक वचून या 2 वर्सां मिसावाक वचून सुवार्ता प्रगट करता, या सेवा करता. तसलें चिंतप येवंक साध्य आसा. देखून विशेश रितीन सेवा दिवचें लायक मुनियारी जावंक पुरो, परमनंट डिकन्स आमी म्हणटा तसलें नवें चिंतप येवंक साध्य आसा. ह्या जाकांनी करचो वावर हेरांनी कितें वांटून घेवन करूंक आसा तें साध्य आसा. पूण खंडी जावन प्रपोर्शनेटी पळयता आसतना सामको उणो जाल्लो दिसता. मंगळुरांत आयल्यावर एक समिक्षा काडिल्ली. ह्या समिक्षा प्रमाणे घरांत देव आपणे विशयान जावं दी याजका विशयांत एक हुस्को उसारचो उणो म्हणलो एक प्रस्ताव, एक उल्लेख आसा. हाच्या विशयान कितें सांगतात? फादर मेल्वीन, आमच्या कुटुंबांनी आजकाल याजकपणा विशयांत उलोवचें सोडया, उलोवचेंच बंद जालां म्हणलें बरें म्हाका भोगता. जेवताना एकच टीव्ही नातल्यार मोबायल, आनी जेवण तयार जालें म्हणून आवयनी पुताक वयल्या कुडान आसल्या पुताक मॅसेज धाडून आपोवचे तसली परिगत. म्हळ्यार प्रमुख सवाल कितें म्हळ्यार आज आमच्या कुटुंबांत आमी एकामेकां उलयतांगी, एकामेकां सांगात इल्लेशें क्वॉलिटी टायम, दादलो आनी बायलां मदें क्वॉलिटी टायम आसा गी, भुरग्यां मदें बिझनेस लायक जें उलोवणें मात्र गी, हें एक व्हडलें सवाल. देखून हांवें चिंतच्या प्रकार भुरग्यां विशयांत, भुरग्यांच्या हुस्क्या विशयांत वडिलांनी उलोवचें उणें जालां. भुरग्यां विशयांतच आपल्या आवय बापायन उलोवचें मस्त उणें जालां. कित्याक म्हळ्यार तांणी विचारच्या सवालांक वडिलां लागीं जाप ना जाल्या. कित्याक म्हळ्यार संवसारांत कितें घडटा म्हणलें आजकाल वॉट्सॲप युनिवर्सिटी मात्र एक पेपर वाचिनात, या दुसरें कितें घडटा ताचें एक विश्लेशण करचें तसली संवय आमचे मदें ना जाल्या. दुसरो विशय उलयनात. कितें म्हळ्यार तांच्या वावरा वरवीं मस्त बिजी जाल्यात. आनी आतां घरांत हांव काम करचें म्हण आयल्या उपरांत तें दिसाक गी रातीक गी घरांत हांव काम करचें म्हणटा आसतना भुरग्यां लागीं उलोवचें गी नाका गी, बागलाचे ठोके घालचे गी नाका गी म्हणल्यार तसलें चिंतप आयलां.
आतां खंडी जावन बेजारायाची गजाल कितें म्हळ्यार भावार्थाच्या संगती विशांत ह्या जाकी जिणे विशांत धार्मीक जिणे विशांत उलोवणें खंडी जावन मस्त उणें जालां. हाका कारण कितें? आमकां आजकाल आत्मीक आध्यात्मीक संगतीची रुसूस ना जाल्या देवागेलो संबंद तितलो गरजेचो न्हय म्हणल्यार जाल्यार चिंताप. आदी मागा आमी म्हणटले सगळ्याक देव केंद्र देवाच्या हातांत ज्यो पत्रियार्का बरी आखरेक तुवें दिल्लें कितें आसा तुजें नांव पवित्र जावं. पूण आज मनशान चिंतचें म्हजे लागीं सक्कट आसा, म्हज्या चिंतपांत म्हज्या चिंतपाच्या सगळे प्रकार हांवें मांडून हाडचें, हांवें प्लॅन करचें. देवाचें योजन न्हय, म्हजें योजन. आनी हाचे वरवीं कितें जालें म्हळ्यार देवाची विसर पडल्या. म्हजी योजना प्लॅन ए बी कितलीं प्लॅनां जाता तितलीं हें जायनातल्यार तें देखून देवाचेर हुंदून रावनासतना हांव करता म्हणून. पूण आखरेक मनशाच्या जिवितांत कितें म्हणटात आपल्याच्या अंतस्करणांत तें देव म्हळ्यार जाय म्हळ्यार चिंतप येता आसतना वेळ उतरून येता. आतां विशेश करून ह्या देवापणाच्या संगती विशांत उलयता आसतना आमच्या वडिलांचो फोकस इतलोच. म्हाका ल्हान आसतना मस्त कश्ट आशिल्ले, म्हज्या भुरग्यांक कश्ट मेळनोचो देखून तांकां बरें करून शिकयता, सकट बरें दिता, संवसारांतलें बेस्ट जॉब डॉक्टर जावचें आनी कितें आसा तें हांव दाखोवन दितां. पूण देवाच्या सेवेक धाडिल्ल्यान म्हजें कुटाम पवी जाता म्हळ्यार चिंताप दिवंकूच नाका. देखून त्या विशयांत उलोवचें आमकां आयकूंकूच मेळना. पूण फादराबादान आमकां एक्सपेक्टेशन मस्त आसात, फादराबान पुरा करीचें, पूण म्हज्या कुटुंबांत जावं नाका दुसऱ्यांच्या कुटुंबांत हांव जाल्यार पुरो. देखून प्रॉब्लेम भुरग्यांचें न्हय, प्रॉब्लेम वडिलांचें. जर तर भावार्थांत आमची वडिलांत तीर ना जाल्यार तांणी भुरग्यांक भावार्थ खंय शिकोवचो? भुरग्यांक भावार्थाचें बरें तळ मेळ्ळें ना जाल्यार तांणी कशें याजाक जावचें? तांणी आयकूंकूच ना जाल्यार ह्या इगर्जेन तांणी आयकल्या, फादराबादान आयकल्या, ताका फाटिंबो वडिलांतल्यान फाटिंबो मेळ्ळो ना जाल्यार तें सादी जायना. आतां म्हज्या जिवितांत हांव फाटीं पळयता आसतना हांव ल्हान आसतना म्हाका हर एक कडेन म्हज्या कुटुंबाच्या म्हज्या भावांत हांव न्हू, म्हज्या भयणींत हांव न्हू, म्हज्या मोगाच्या सयऱ्यांत हांव न्हू, आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या रिलिजियस धार्मिकांत हांव न्हू, हर एक पटेन तुवें एक पाद्राब जावपी तुवें जायचें तें मोतींत गुंतालें हर एक पटी आनी सांगचें कितें गे आसा. आनी तें हर एक दीस म्हळ्यार स्टेप बाय स्टेप बांदून हाडूंक सांगात. आसता कुटुंबांत मागणें आशिल्लें, मागण्या वेळार एक याजाकांक तरी मागणें आशिल्लें तें पुरो आजकाल कुटुंबांत दिसून येना. आनी तशें जाल्ल्यान उलोवणेंत देवापण्या विशयांत आत्मीक संगती विशयांत नपयस जालां गे म्हणल्यार बरी म्हाका भोगता. कुटुंबांत एक याजक आसल्यार संतोश. फिरगसगारांनी हांवें सुरवेर सांगिल्ल्या प्रमाणे तांकां एक बरो याजक जायचे म्हणून एक आशा. तर कुटुंबान एक वडिलांनी जावन ह्या संबंद जाल्ल्यान ह्या देवपणे खातीर याजकी जिविताक आनी की प्रोत्साव पाठिंबो दिवचे खातीर कितें करयात? पयले सुवातेर आमी देवा लागीं मागल्या शिवाय आमकां कितेंच मेळना. आमचे कडेन कितेंय आसा जाल्यार मोतींत कितेंय आसा जाल्यार एक आशा उर्बा आसा जाल्यार ताका देवाच्या कृपेचे आशिर्वाद गरजेचे. देखून कुटुंबांनी पयल्या सुवातेर मागण्याचो स्पिरीट आसा जंय आनी तातूंय देवान म्हाका जायतीं बेसांवां दिलेलीं आसात. तातूंत कितें मनी देवाक समर्पण दिता. जावं पुरो एक याजक जावच्याक, एक धर्म भयण जावच्याक, म्हज्या भुरग्यां पैकी एकलोच आसल्यार वडना, देव ताची जतन घेता, ताका हांव समर्पण दिता म्हणलो एक स्पिरीट कंडी जावन आसा जे पयल्या सुवातेर. दुसऱ्या सुवातेर तसलेच शेगून कुटुंबां दिसून येचे. जर तर आवय बापाय लागीं एक शेगुनी जिवीत ना जाल्यार तें भुरग्यांक ऑटोमॅटीक येना. आवय कितें उलयता, बापूय कितें उलयता, तीं उतरां बरीं या खोटी पोजडी उतरां या बरीं उतरां तीं भुरग्यांच्या तोंडांत येता. देखून भुरग्यांचेर वडिलांचें कितें म्हणटात प्रेरण ह्या तांचो प्रभाव जायतो आसा. आनी तो प्रभाव उणो जाला. कितें म्हळ्यार आमचें जिवीत कशें जालें एक मॅकॅनीक आयतारा मिसागेर राव आमी एक क्रिस्तांव उरल्या संगतींनी नाका आबा, पोवी सभेच्या दुसऱ्या संगतींनी म्हाका मेतेर जावंक नाका. ह्या घरांनी उलयता आसतना ह्या जाका विशयान तूं बरें उलयनाय जाल्यार ह्या हेरां सांगत उरता भुरग्यांनी आयकत आसतना ताचो प्रभाव तांचेर पडलो जाल्यार नॅगेटीव प्रभाव पडल्यार खंडी जावन एक देव आपण फुलोवन येवंक जायना. देखून मागण्याचो इल्लो मनीस स्पिरीट थंयसर आसा जे गूंड भावार्थी जिवीत आसा जंय पोवी सभेन कितें घडटा ताची इल्लीशी समजणी ताचे विशयान कितें बरेंपण जालां त्या विशयान उलोवंक आमी शिका जाय. आनी अशें एक पॉजिटीव इम्पॅक्ट घालो जाल्यार खंडी जावन उपकारा पडटा. आनी अशें करता आसतना पॉजिटीव इम्पॅक्ट पडत जाल्यार वडील आनी भुरग्यांक लक्ती जाल्ले संघटना आसात पोवी सभेंत संस्थे आसात
जावं पुरो वेदी सेवाक, जावं पुरो सोडॅलिटी, जावं पुरो मिशनरी मेळ, असं जाल्यार सांगता भुरग्यांक इनवॉल्व जावंक आमी शिकयचें. ह्या घरा एकलो भिकारी आयलो जाल्यार भिकाऱ्याक दान दितना भुरग्यां व्हरना, तें दिवंक शिकोवचें तसलें. आपणा खातीर स्वार्थान रास करून दवरचें न्ही, हेरां सांगाता वांटून घेवचो स्पिरीट. आनी तें वांटून घेवचो स्पिरीट, उलोवपाचो स्पिरीट, मागण्याचो स्पिरीट, सेवा दिवचो स्पिरीट आमच्या कुटुंबांनी वडिलांनी प्रेरण दिवच्याक साध्य आसा आनी तें करी जाय. कुटुंबांत ह्या जाका विशयांत एक उलोवंक जाय म्हणून तुमी सांगलें, पूण आमचे तर्फेन ह्या जाक तरणाट्यांक जावं दी, चरक्यांक जावं दी, प्रेरण जावचें तर आमी कितें करयेत ह्या जग जावन आमी. विशेष करून 2 कॅटेगरी, एक भुरगे आनी एक युवक युवती, हांचेर आमी घालचेत आसले इन्फ्लुएन्स कशेले म्हळें. आतां सामान्य जावन एक संगत आतां ल्हान भुरग्यांक इगर्जेक हाडिल्ल्या वेळार भुरगे इल्ले ताणें खेळटा जाल्यार वडिलांनी मनशांक घाल म्हळ्यार शू आनी तो जोर करता, पाद्रा बसा पळय तो तुका जोर करता. थंयसर त्या भुरग्याच्या मोतीन एक रॉंग इम्प्रेशन, पाद्रा म्हळ्यार जोर करचो, पाद्रा म्हळ्यार बॉब घालचो. आतां जर तर ही गरजेक भुरग्याक हाडिल्ल्या वेळार पयलें इम्प्रेशनच तो खेळ्ळो देखून पाद्र्याक जोर करता म्हळ्यार थंयसर चिंताप दिलें जाल्यार तें चिंताप कशें काडचें. देखून हांव भुरग्या लागीं चॉकलेट व्हरून गेल्यार भुरग्यां धांवता ह्या खंयच्याय रितीनी तो बांद देखून हांव चिंतता ह्या जाकांनी आनी कुटुंबाच्या वडिलांनी सांगाता वावर करूंक आसा. देखून ती काजारां आदली दोतोन आसा न्ही फादर, ती एका घंटे काजार जाल्या उपरांत आनी 2 हप्त्यांचे दिजे कोण ना भुरग्यांक कशें ल्हान व्हड करचें म्हणून. आतां विशेश जावन आमी ह्या जाकांनी कितें करयेत. आतां भुरग्यांच्या रितीन आमी थोडे फावटी उलयचें पडटा. आतां दोतोन शिकयता आसतना हांव ती आल्तारी रावन उलोवची रीत दुसरी, भुरग्यांक सांगता दोतोन शिकयतना उलोवची रीत, भुरग्यांक शर्माव दिवची रीत दुसरी, वडिलांक शर्माव दिवची रीत दुसरी आसता. देखून त्या हंताक आमी देंवोन आयल्या जाल्यार भुरग्यांक लागीं आयडेंटिफाय केल्यार या तांचे सांगता दुसरे ल्हानशे खेळ पंद्याट जावं पुरो, या तांकां कितें पसंद जाता तांच्या लागीं उलोवचें, तांच्या भाशेन उलोवचें, तांकां तें एट्रॅक्ट करता. पूण केदाळा ही भुरगीं तुमी गालाटो करनाकात, तशें करनाकात, अशें करनाकात म्हणून सांगता आसतना ती पयस रावलीं जाल्यार पयस. युवा जनां मदें तशेंच, युवा जनांक तुमी मागणें करूंक आपयचें, मागणें करचे बदला ते इगर्जे लागीं येवच्या तांकां अवकाश, फुटबॉल खेळोंक गी, क्रिकेट खेळोंक गी, एक अवकाश करून दिचे. शिस्त गरजेचें. 7 वरां जातना अमरेसो वेळ घरा वच आमी कंडी जावन सांगाचें, पूण तांकां मोगान लेखून तांच्यो आशा अभिलाशा कितें आसात म्हळ्यार समजून घेवचें प्रयत्न केले जाल्यार देव कोणाच्या मोतीन केदाळा तें चिंताप घालता तें आमकां कळीत ना. पूण आमचो कसो आसा तें चड गरजेचें. देखून काल म्हणटात वैयक्तीक जावन नॅगेटीव चिंताप न्ही, पॉजिटिवली तांकां एनकरेज करचें आसलें. वडिलां जाल्यार संबंद दवरून जियेत आसतना तांच्या गरजां पावता आसतना अनकाने नासतना कितल्या सुलाभ रितीन तांच्या गरजांक म्हळ्यार टेन्शन आसता काजारा वेळार गी, मरणाच्या वेळार गी, तें कशें आमी बऱ्या रितीन तांकां सुदारशीत तातूंत आमी तांकां जिखोवंक साध्य आसा. आनी ताचो प्रभाव पडलो जाल्यार कोण जाणा देवान फावो केल्यार कोणी याजाक जावं पुरो, धर्मभयण जावंक पुरो. तुमी फिरगेजींत लोकां सांगाता वावरतात, दुसऱ्या फिरगेजींत वावरल्यात, बरो अनुभव आसा लोकां मदें बरसून. आनी एक कुशीन सेमिनरींत तुमी शिकयतात. आतां सेमिनरींत आतां आसचें तांची एक चिंताप कसलें आनी लोक एका ह्या जाग्यात कितें आशेता सामान्य जावन. सेमिनारिस्तां विशयांत उलयता आसतना तांचो दिश्टावो आनी तांचें चिंताप आनी तांणी विसरली वाट सारकी आसा गी ना गी म्हळ्यार तसली भरपूर शिकोवन हंताचें आमी कितें म्हणटा डिसर्नमेंट म्हणटा तें आमी बरें करून पळोवंक आसा. म्हळ्यार तूं ह्या जाग जावचो उद्देश कितें, संवसारांत बेश्टें तूं धांवून वेताय गी आनी जाय की एक कमिटेड लायफ क्रिस्ता खातीर समर्पीत जिणी जिवंक, भाग्यवंतपणाची जिणी जिवंक तूं तयार आसाय गी, तें आमी खंडी जावन ताका सडीत महात दिवंक एका कुशीन. आनी एका कुशीन आध्यात्मीकपण, मानवीय दृश्टी, गवळीक वावरू, एकाडेमिक्स ह्या हर एका संगतीक आतांच्या मॉडर्न काळाक कितें गरज आसा, कॉम्पिटंट ह्या जाग आतांच्या संस्कृतीक सरी जाल्ल्यांक सोलोवचे त्या विशयांत गमण दिवंक आसा. लोकां मदें आनी ह्या जागां मदें फिरगजेंत संबंदा विशयांत उलयता आसतना लोकांनी पयलें सांगचें फादर आमचे खातीर मागा, फादर आमचे खातीर मागा.
आमचिंता तो विशय भोव चड महत्वाचो. लोकां सांगाता बरसात आसतना तांची भेट करता आसतना तांचें जिवीत कितें म्हणलें आमकां कळटा आसतना हर एक दीस त्या एवकरिस्ताच्या बरेना वेळार कालसी सांगाता सगळें कुटाम आमी उखलून व्हेलें जाल्यार देवा कुशीन हें उखलून व्हेलें जाल्यार आनी ताचे द्वारे कुरपेची बेसांवां मेळ्ळीं जाल्यार जिवीत खंडी जावन सारता. देखून लोकांची पयली आशा तुमी मागा जाय, आमचे खातीर मागा जाय म्हणल्यार लोकांन आमचे तोंड आशेवचें. दुसरी संगत तांणी आमचे लागीं विचारचें कितें म्हळ्यार आध्यात्मीक संगतींनी आमकां बोळ करच्याक, विशेश करून सक्रामेंतांच्या आचारणा वेळार थोडे फावटी काजार म्हणटा आसतना तांकां थोडे फावटी इल्लेशें गायडन्स जाय पडटा, मोर्न म्हणटा आसतनाय गायडन्स जाय पडटा. अशा जाल्यार संगतींनी आमी तांचे सांगाता रावा जाय म्हणली लोकांची आशा. म्हणजे सक्रामेंताचें जिवीत, कुरपेचें जिवीत, मागण्याचें जिवीत तांचे थंय आशेतात. आनी एक वर्तें तांणी कितें आशें आमी हप्त्याक एक पटी इगर्जेक येवचें, आमकां तुमी दिवचो देवाच्या उतराचो संदेश, तो गुंडायेन आमकां एक हप्तो जिवंक प्रेरण दिवचे एक बरो शर्माव सांगा म्हणली लोकांची आशा आसा. देखून आजकाल लोक खंयसर एक बरो शर्माव मेळटा थंय लोक सोदून येता. खंयची इगर्जेंत लोक खाली पडला जाल्यार उणो पडला जाल्यार भोवशा तें लितर्जी कितें बरी जाना, विशेश करून देवाच्या उतराचो प्रभाव कांय इल्लो उणो जाला आनी खंयसर एक बरो शर्मा मेळटा, बरें मागणें करूंक देवास्पणाचो एक अवकाश आसा, मॅकॅनिकल न्हय अवकाश आसा, आत्मीक चिंतपाचो तो जागो जाला जाल्यार देवाचेंच घर जालां जाल्यार थंय लोक केन्नाय येवंक आयज करता. देखून कितलो बळादीक शर्माव न्हय पूण कितलें देवाचें उतार तातूंत परगट जाता, सादो ताळो जावंक बरो पूण कितलें देवाचें उतार परगट जाता तें चड गरजेचें. देखून लोकांना आशेवचें आमकां देवा लागीं वरच्याक मागणें करा, सक्रामेंता जिविताक आमकां कृपा दिया, देवाच्या उतराचेर सरी जावन जिवच्याक आमकां प्रेरण दिया, हें लोकांच्यो आशा. वय आतां याजक जातल्यांक याजक जावन सेवा दितल्यांक प्रस्तुत काळार आमी म्हळ्यार प्रस्तुत काळा विशयांत उलयता हांव. याजकी जिवीत कसली पंथावहान आसात? फक्त पंथावनां सबार आसात. एक आमच्या जिविता लक्ती जाल्ली पंथावनां आसात, एक आमच्या समुदायाक लक्ती जाल्ली पंथावनां आसात आनी एक आमच्या समुदायाच्या भायर आशिल्लीं पंथावनां आसात. हांव पयस जावन सुरू करतां. आतां आमच्या समुदायाच्या भायर आमी म्हणटा आसतना डायलॉग विथ द पीपल ऑफ अदर रिलिजन्स ऑर अदर फेथ, दुसऱ्या सांगाता संवाद. डायलॉग विथ द अदर कल्चर्स म्हळ्यार हर एक कल्चर संस्कृती आमच्या क्रिस्तांव संस्कृतीक थाळ पडना. देखून सुवार्थ परगट करता आसतना तांची संस्कृती कशी आमी एक्सेप्ट जाता, या कातोलीक आमची संस्कृती कशी आमी हें करता. सो डायलॉग विथ द पीपल, लोकां सांगाता संवाद म्हळ्यार लोकांचे कश्ट कितें म्हळ्यार आमी आतां एक पोस्ट मॉडर्न एज म्हणटा आनी आतां सगळो संवसार इतलो ल्हान जाला की ग्लोबलायजेशन म्हणल्यार संगतींत दुबळे धाकटे कश्टात आसतना क्रिस्ताचें मिसांव फकत एका ल्हान कातोलीक समुदायाक सीमीत जाल्लें न्हय. देखून क्रिस्तांव समुदायाच्या भायर दुबळ्या धाकट्या लागीं, संस्कृती लागीं, राष्ट्रा लागीं आमी संवाद करूंक आसा. विविध धर्म सांगाताय आमी संवाद करूंक आसा. ही पंथावनां तितल्या सुलाभाचें न्हय. कित्याक म्हळ्यार हर एकलो म्हणटा म्हजो भावार्थ तो बळादीक आमी देवा सरशीन येता, देखून तुज्या बरी आमी क्रिस्तांव जायचें म्हणल्यार आमकां गरज ना. व्हडलें पंथावन तें, व्हडलें पंथ. तांची संस्कृती शिवूंक समजून घेवचें तें व्हडलें पंथावन. हर एक रातीच्या लोकां सांगा तूं इल्ली कुमो करता म्हणटा दुबाव वो कांय क्रिस्तांव करच्या खातीर कुमो करता कोण ना, घर बांदून दिता कोण ना. देखून आमचे मोटिव्स कितें आसात सेवा दिवचें ते ताचे विशयान दुबाव करून आमकां मस्तुपटी उपास जाल्लें आसा, ह्या जाका मारिल्लें आसा, लगाड काडिल्लें आसा. देखून थंय व्हडलीं पंथावनां आसात. आतां आनी एका पंथार आमचीच पंथावनां. एक ह्या जाग जावन समर्पीत जिणी जियेवचें म्हणटा आसतना ओबिडियंट जावं म्हळ्यार बिस्पाका तें तितलें सुलाभाचें न्हय. म्हाका सकट सांगती पैकी खाल जावन चलचें म्हळ्यार तें सुलाभ, मस्त कश्टांची गजाल. दुर्बळकायची जिणी देवाचेर होंदून रावचें. सकट म्हज्या मुखार आसा आसतना कुटुंबांतावणी तुका कुमोवक पडटा, हर एक रितीचो तुका आदार मेळटा, हर एक तुका सपोर्ट. देवाचेर कितल्या रितीन होंदून रावप जाय तें मुळावें चिंता परत आनी परत हांवें देवाचेर होंदून रावल्या शिवाय तें दुर्बळकायची जिणी जायना म्हणल्यार तसलें. क्रिस्ता खातीर समर्पीत निश्कळपणाची जिणी जियेत आसतना तें तितल्या सुलाभाचें न्हय. आनी हें सकट सुलाभाचें जाल्लें जाल्यार आमच्या हर एका कुटुंबांतावन कितलेशे या जाका मेळटाले. पूण बरें करूंक वता उलयतना म्हणटात पाद्र्याबा कितें, पाद्र्याबा जाय जाल्यार पुरा आसा, पूण म्हज्या पुताक मात्र पाद्र्याब जावंक नाका. कित्याक म्हळ्यार आनी एका कुशीन तें कितें कश्ट आसात म्हणलें कळीत आसा.
आतां समुदायाक येताना तितलेंच समुदायांत आजकाल एक्सपेक्टेशन्स व्हडलीं जाल्यात एका कुशीन नास्तीकपण एथेइजम सेक्युलरिजम वाडोवन येवन आसा देवाची गरज ना देखून खंयच्या रितीचें लेटेस्ट फॅशन आसा आनी खंय पयशे कितले फास्ट करयेत डोंगी वाटकी सत वाटकी देखून नैतीक मोलां आध्यात्मीक मोलां शिकोवची डोंगी करनाका लॉस दिनाका अन्याय करिनाका फाटल्यान सुरी घालनाका हें हंता हंताचेर आमी आमच्या परजेक शिकोवन चड आनी चड हर एकल्यानी क्रिस्ता सारके जावच्या खातीर आमी प्रयत्न करूंक आसा देखून हर एका कुशीन ह्या जाकाचेर आजकाल मस्त प्रेशर आसा आनी ह्या जाक जर तर तसो भावार्थ इल्लोसो दंडळ जालेलो उणो आसा जाल्यार तो क्रश जाता निराशी जाता देखून आमकां देवा लागीं कितें संबंद आसा गूंड भावार्थ देवाचेर गूंड विश्वास आसा जाल्यार देव आपणाचे मिसांव पोंताक पायतलो म्हणलो बरवोसो आसा जाल्यार लोकां सांगता जिवंक सुलाभ जाता मुजेच समस्या कितें ताचेर आमी जैत व्हरूंक साध्य जाता भायल्या संवसाराचेर आमी कितें म्हणटा संपर्क आसा करूं जाता पूण ताका कितें जायचें काल एक कल्टीक प्रिस्ट म्हणटा साक्रामेंताचें आचरण करचो ह्या जागणे बदला दुसऱ्या विश्व वातिकन सभेन सांगचो ए लीडर ऑफ द कम्युनिटी हू डिसर्न्स गॉड्स वेस ऑल द टायम देवाची कुशी कितें म्हणलें समजून घेवन ह्या संवसाराक देवा थंय उबारच्याक ह्या पवित्र करच्याक वावुरचें थंय व्हडलें एक पंथावन बेळें यथेश्ट आसा वावराडी थोडेस माग्या देखून दनये लागीं ही सुम्याचीं उतरां हाच्या प्रमाणे आमच्या तरणाट्यांक तशेंच कुटुंबाच्या वडिलांक तुमचो एक संदेश वय बेळ्ळें जायतें आसा खरें आनी वावराडी उणें पडल्यात खंडी जावन पयले सुवातेर आमी थंयसर मागया आमच्या देवा लागीं तें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता मागया देवा लागीं ताणें उर्बेस्त गुणेस्त वावराड्या धाडच्यात खाली सादें न्ही सादेंपण गरज आसा पूण उर्बेन भरलेलें झील फॉर तसले ह्या जाक आमकां मेळ्ळे जाल्यार सांव फ्रांसीस आसी विशांत म्हणलें आसा तुजे तसले एक 7-8 जाण आसा जाल्यार पुरो सायबा म्हजें सैतानाचें राजच नासता सो इट इज नॉट सो मच क्वॉन्टिटी बट क्वॉलिटी सांव फ्रांसीस आसी सितले थोडे जाण उर्बेस्त ह्या जाक आसा जाल्यार तो उलयलो ना जाल्यार शर्माव दिलो ना जाल्यार तो शर्माव जावंक पावलो देखून असले क्रिस्ताच्या स्पिरितान भरलेले ह्या जाक मेळच्या खातीर आमी माग जायस दुसरें कितें आसा म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांत आमी कितें देख दिता या आमचें कुटुंबा जिवीत कितें आसा आमचें कुटुंबा जिवीत पळोवन जायत्या जाणांक क्रिस्ता सरशीन हाडूंक साध्य आसा आनी क्रिस्ताच्या सेवेक दिवंक साध्य आसा देखून नवें बरें पॉजिटीव थिंकींग तिसरी ह्या जाकांची देख आमी खंयच्या रितीन जियेता देवाक मानवाच्या बरी जियेता गी पेल्याक मानवाच्या बरी जियेता गी या हेरांक प्रेरण दिवच्या बरी जियेता गी तेंय चड गरजेचें म्हळ्यार आमचें मदलें जिवीत कशें आसा ह्या जाका मदलें जिवीत कशें आसा समुदायांत आमचो संबंद कसो आसा ह्यो सगळ्यो संगती एकामेकाक इंटर कनेक्टेड आसात कुटाम ह्या जाक देवाचें आशिर्वाद देखून सांगाता घालून ताचे तावन प्रेरण जोडून आमी जिवोवचें सांगात आसा आनी एक गरजेचो विशय कुटुंबाच्या मनशा लागीं वडिलां लागीं हांवें कितें म्हणचें म्हळ्यार फकत संवसारी ग्रेस्काय ह्या संवसारांतलें व्हडलें काम मेळिल्ल्यांत हांव यशस्वी म्हूण सांगूंक जायना देवाच्या कुशेक सरी जावन आमी जियेल्ल्यांत चड अर्थ आसा देखून तुमच्या कुटुंबांतल्या एका पुताक गी दुवेक गी समर्पीत केलें जाल्यार ताका मागीर चड अर्थ मेळटा आमचें जैत आसचें देवाच्या सेवेंत आमचें जिवीत पावण करच्यांत म्हूण हांव समजतां आमच्या सेवे वरवीं आमचें जिवीत आमी पावन करयेत आनी याजकपणा विशयांत देवापणा विशयांत हाच्या म्हत्वा विशयांत सांगात तरबेती विशयांत दुसरे संगती आज एक सुडाळ करन भोव विस्तार करन हांगासर येवन विबर दिल्ल्या तशेंच पवित्र सभेक आज याजक जाय बरे झील आसले सुडसुडीत बगेवंतू देवबिरांताचे पाद्र्याबू याजक जाय म्हणलो एक संदेश आमच्या पाद्र्याबान मनादीक बाप जे बी साल्डानान हांगासर येवन दिला तुमकां फादर जे बी साल्डाना देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं फादर तुमच्या स्टुडियोक म्हाका आपयल्ल्याक तुमकां बरें मागता थँक्यू